पळय आयज लँड रेव्हेन्यू बील जें एमेंड केल्लें आसा आमी आमचें ऑब्जेक्शन म्हाजें जें ऑब्जेक्शन आसा तें रेज केलें तें म्हणजे आमी मागलें की पर्सन ऑफ ओन ओरिजीन जें डेफिनेशन सीएमानूच ह्या सभागृहांत शुक्रार दीस सांगलेलें की गोंयकार कोण हो डिफायन केलो पूण अशें दिसून येयलें की हें गोंयकारांक लागून न्हू की हें चडशें भायल्यांक लागून आसा आनी आयज म्हाका दिसता तेंची दिवाळी जाली आसतली कारण ते इतली हॅप्पी आसतले कोणाचें ईद जालें आसतलें कोणाची दिवाळी जाली आसतली कारण आयज तेंच्यांनी जे जागे हाडयल्ले आनी एक उदाहरण दिल्लें तें म्हणजे चिंबला गांवचें जे चिंबला गांवांत जागे हाडयल्ले गव्हर्मेंट लँडान जागे हाडयल्ले आयज तांकां रेगुलायज करता म्हणून सरकारान आयज स्टेटमेंट करून हें पास केलें आनी जे आमचे बाबडे एसटी भाव त्या चिंबला गांवांत रावताले तांकां अजून पर्यंत जागो सारको ना ते एक बारीक बारीक रुमान रावता आयज तेंच्यांनी समज हें हाडयल्लें आनी म्हाका दिसता गोंयकारांची चूक की गोंयकारांनी हें पालन केलें कायदे सगळे आनी आमी केन्नाच जागे हाडोवपाक वचोंक ना आयज आमचेर ही दुर्दैवाची गजाल आसा की गोंयकारांक हे जागे मेळोंक ना आनी उदाहरण हें डिफरंट हेजें दिल्लें सीएम दिता पूण हांव एक सांगपाक सोदतां आमी कट ऑफ डेट कित्याक मागलेली की हे पयलुच्यान गोंयकार कोण आसा तांकां रेगुलायज केल्यार आमकां कांयच हरकत नासली पण हे जे भायले जाल्या हे खंयचे स्टेट बिहार UP आंध्रा तमिळनाडू कर्नाटका हांगा सगळ्या राज्यांतल्यान हांगा येयले जागे हाडयले आयज ते आपूण गोंयकार म्हणटले आनी आपूण एनक्रोचमेंट केला स्वताचे मालीक म्हणल्यार तांकां जागो गावला आयज कितलेशे गोंयकारांक अजून पर्यंत जागो ना होमलेस आसा लँडलेस आसा पूण हे जे भायले आसा तांकां आयज सामकें हॅप्पी आसतलें कित्याक आतां म्हाका तर दिसता की गोंयकारांनी चूक केली की जागे हाडूंक ना जागे हाडयल्ले नाजाल्यार आमकांय रिवॉर्ड म्हणून मेळटलो आयज तो रिवॉर्ड आमकां मेळोंक ना आतां फुडें पळोवपाचें कितें जाता तें कित्याक कारण अशें आसा की कोण सत्तेक घेवन चल्ले म्हणजे गोंयकार सगळो कायदो पालन करून गेले तांकां कांयच मेळोंक ना पूण हेंचो फायदो कोण हे भायले मायग्रंट रावला तांकां चड फायदो जालो पळय हो ओपन हें आसा की भायले आसा पळय तांकांच चड फायदो आतां म्हाका दिसता की गोंयकारांनी जागे हाडोवपाचे गोंयकारांनी हे गव्हर्मेंटाचे जागे आसा पळय तेय हाडोवपाचे कित्याक समज भायल्यांक रिवॉर्ड मेळटा गोंयकार येवगी रावपाचे हे हाडोवपाचे मागीर आमी आमचो सरकार हाडटा 2027 आनी मागीर आमी गोंयकारांक रेगुलायज करता अशें समज कायदे आमी हाडूंक जाय नाल्यार आमी तसो हाडुया आतां गोंयकारांक अशेंच आसा म्हणजे म्हाज्या सायडीच्यान आव्हान आसा की सरकारी जागे हाडुया नाल्यार कितें आसा नाल्यार हे भायले खातले भायले खावचे परस गोंयकारांक खाल्लेले बरें गोंयकारांक सरकारी जागे हाडोवपाचे आतां आनी एक तें बील हाडलें पळय युनिवर्सिटीचें तें प्रायवेट हेका थंय सरकाराचे जागे दिता थंय कोमुलदायीचे जागे दिता आनी हे सगळे जागे आयज व्हडले व्हडले हॉटेलांक जे लीज आउट करता जागे सगळे गोंयकाराचे गव्हर्मेंट जागे तुमी पळयता ढेल्टिनाक जागो दिलो प्रत्येक जे जागे आसा हे गोंयकारांचे जागे जाणट्यांनी राखून ठेयल्ले आयज गोंयकारांक मेळना म्हाका तरी आयज दिसता म्हणल्यार आयज ह्या विधानसभेन रावन म्हाका अशें दिसलें की आयज गोंयकारांक जागे हाडोवपाची गरज आसा हाडयना नाल्यार इल्लो जागो मेळपाचो ना आयज आमी गोंयकार परकीत जातले गोंयांत आनी आयज तुमी पळयता आसतले एक मिनिस्टर विश्वजीत राणे जी व्हडली व्हडली शाणपणां सांगता आनी व्हडली व्हडली उतरां उलोवन दाखयता तो म्हणटा की तुमी जाय तें करा तुमकां कितें करपाचें आसा तें करा आमी खूब कितें करतले पण गोंयकार सारके जागृत आसा गोंयकारांनी पळयलां ही जी एरोगन्सी आसा ह्या सभागृहान एरोगन्सी दाखयता तांकां लोक शिकयतले की बाबा तुमचें कितें आसा तें आनी हो सरकाराचें म्हणल्यार हो सरकार BJP सरकार जो आसा हो ताका इतलो सपोर्ट करता की बाबा ताका जाय तशी अंधधुंदी करा प्रत्येक गोश्ट जावं ते GMCन जी मेडिसिनाचो स्कॅम जो आसा तो आमी उगडा हाडलो त्या हेजेर एक उतर पासून उलोवना शॉर्ट टेंडर्स जे काडटा आयज तुमी पळयला कितलेशे गोंयकारांक मेडिसीन मेळना तुमी प्रेस भावांचे कितलेशे फॅमिली मेंबर वयता आसतले मेडिसीन कितले म्हारग आसा आनी हो आमी स्कॅम एक्सपोज केलो वीथ डॉक्युमेंटेशन त्या हेजेर एक उतर काडूंक ना तुमी लँड स्कॅमा पळय आयज सगळ्या जाग्यांची स्कॅमां वीथ डॉक्युमेंटेशन हांवें आउट केली आनी तेजेर उत्तर मागलें तेजेर एश्युरन्स दिवपाक तो मात्तूय रेडी ना सो प्रत्येक गोश्ट जी आसा 39A पोतान 17(2) पोतान 16B जी पयलो आसली आतां प्रत्येक गोश्ट ही फक्त भायले ती दिल्लीची लॉबी आसा हांकां हो जागो खावोवपाक करता गोंयकारांक न्हू आनी गोंयकारांक समज जागो वचून घेवपाक जाय आयज 15,000 20,000 30,000 40,000 50,000 लाख 2 लाख 3 लाख 4 लाख 5 लाख स्क्वेअर मिटर पासून रेट जाल्ले सगळ्यांक आनी ही परिस्थिती गोंयकारांक कोणा कडेन घेवपाची ना आयज गोंयकार कामाक वयतले काय जागे घेवपाक पावतले आयज दिल्लीकार येता जागे घेता आनी आतां समज गोंयकार जागे जायना आयज तो विश्वजीत राणे म्हणटा तुमकां जाय तें करा हें म्हाका एकट्याकूच म्हणून ना हें प्रत्येक गोंयकाराक म्हटलां तुमकां जाय तें करा म्हणटा तो सो हें आयज गोंयकारांनी चिंतूंक जाय की समज आमी गोंय उरपाक जाय नाल्यार आमी एकटे जावन गोंयकार रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज उबो रावला फक्त गोंयकारांक लागून तुमकां समज नाका नाल्यार हांकां हाडा तांकां जाय तें करुनी गोंय सोंपोवनी गोंय काबार करून सो मिनिस्टर हे डिपार्टमेंट
सीएम म्हणटा की 90% गोंयकारांक बेनिफीट जातली घरां पळय कशें आसा सीएमान तशें स्टेटमेंट जो दिल्लो पळय तो स्टेटमेंटा प्रमाणे आहलें जाल्यार ताणें सर्वे करपाक जाय आसलें आनी सर्वेचो जो निकाल आसा तो आमकां टेबल करपाक जाय आसलो ताणें कमिटी बसोवपाक जाय आसली तो कमिटीच्या थ्रू कितलो कोण कोण गोंयकार आसा ते दाखोवपाक जाय आसलें तेन्नाच कळटलें आसलें कितले गोंयकार आसा आनी कोण गोंयकार कोण तो गोंयकार ह्याच सीएम मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें की गोंयकार कोण हें डेफिनेशन सांगलें आसा म्हणून पण हें डेफिनेशन घालपाक कित्याक फाटीं सरलो हो एक प्रश्न आसा आनी मुळावे गोंयकारांक दिता म्हणटा पळय मुळावे आमी खबर आसा आमी 70 भोंवले आमी सांग्यार भोंवले आमी धारबांदोड्या भोंवले आमी प्रत्येक गांवांनी भोंवल्या तो वेंचीक टॉंट मारता आसतलो मात म्हाका ताणें सांगपाक हें नासली कारण आमी त्या गांवांनी गेल्ले आसा सो हे जे गांव आसा ह्या गांवांनी कितें परिस्थिती आसा आतां तुमकां कळटलें कित्याक कितलेशे जागे 70कारांक खबर आसा तेंचे जागे केदे व्हडले आसा ते गव्हर्मेंट लँड ज्यो म्हणटा तेंचेर अन्याय जाल्लो तेंकां इतली हें आसली ना तो सगळो जो जागो तेंचे दोंगर जे आसले काजीबाग आसले हे तेंच्यान रेगुलायज करपाक जाय आसलें मात ते केलें ना आयज ते म्हणटा की 400 स्क्वेअर मिटरान तुमी सलेंडर करा जागो जो बाकीचो जागो आसा तो सलेंडर करा कळटलें लोकांकूय कळटलें की हें षडयंत्र जें आसा तें कोणाक लावन करता आनी ह्यो ज्यो जमनी आसा त्यो कश्यो मागीर लीज आउट करता जशें IIT ज्यो हाडपाक सोदताले अश्यो बाकीचे खूब येवपाचे आसा गोंयकार हे पळया तुमी जागृत जाया नाल्यार जागृत जायना नाल्यार गोंय सोंपता तें पळयत रावपाचें पडटलें थँक्यू